Psalm chapter 10 verse 17. सरेजपरा दुबळ्या धाकट्याचे मागणे तू ऐकताय. त्यांच्या काळजाक तू बोल दिताय. तांकां तू कान दिताय. Psalm chapter 95 verse 6. येया मान बागोवया, सरपटुया, आमकां रचलेल्या सरेजपरा मुखार दिंबी मारुया. Isaiah chapter 1 verse 18. येया उलोवन पळोवया म्हणटा सरेस्पोर. तुमची पातकां तांबडी आसल्यारी ती हिमा परी धवी जातली. ती रक्ता वर्णाची आसल्यारी ती कापसा बरी धवी जातली. Luke chapter 24 verse 17. जेसून तांकां विचारले, तुम्ही चलता चलता कसल्या संगती विशयान उलोवन तर्क करीत आसात? जवळ ते थंयच रावले. तांची तोंडां बावुरलीं. Luke chapter 24 verse 30. उपरांत ताचे सांगाता जेवणार आसतना ताणें उंडो घेतलो, अर्गां दिवन तो मोडलो आनी तांकां दिलो. Luke chapter 24 verse 31. तेदवा तांचे दोळे उक्ते जाले आनी तांणी ताची वळख धरली. पूण तो तांच्या दोळ्या मुकलो ना पैंच जालो. Luke chapter 24 verse 32. जवळ एकामेका ते म्हणूंक लागले, वाटेर तो आमचे लागीं उलोवन आसतना आनी पवित्र पुस्तकाचो अर्थ सांगतना आमचे काळीज आमचे भितर पेटताले न्ही. John chapter 8 verse 12. येसू परत्यान तांचे लागीं उलोवन म्हणालो, हांव संवसाराचो उजवाड. म्हजो पाटलाव करता तो काळोखांत चलचो ना, पूण ताका जिविताचो उजवाड आसतलो. John chapter 14 verse 14. तुम्ही कितेंय म्हजे नवी मागशात जाल्यार हांव तें तुमकां दितलो. John chapter 14 verse 6. जेसून ताका जाप दिली, हांव वाट, सत आनी जिवीत. म्हजे मारिफात गेल्ल्या शिवाय कोणाच्यानी बापा सरशी वचूंक जायना. Joshua 1 verse 9. हांवें तुका फर्मायलाय न्ही, दृढ आनी थीर राव, भिये नाका आनी दैरसाणी नाका, कित्याक सरेस्पोर तुजो देव तूं खंय गेल्यारी तुजे सवें आसतलो. Romans chapter 8 verse 5. रक्ता मासा काळजांव जियेतात ती रक्ता मासाचे अपेक्षेप्रमाणे जियेतात. आत्म्याच्या पदवेकाल जियेतात ती आत्म्याचे अपेक्षेप्रमाणे जियेतात.
मॅथ्यू चॅप्टर 7 वर्स 21 to 23. हांव तुमकां वळखना. म्हाका सोमिया सोमिया म्हणून उलो मारता तो हर एकलो सर्गीच्या राजांत रिगासोना. पगार जो कोण सर्गीच्या देवा म्हज्या बापाची कुशी करता तो सर्गीच्या राजांत रिगतलो. साबार जण त्या दिसा म्हजे लागीं म्हणटाले, सोमिया सोमिया, तुजे नवी आमी प्रवाद केला न्हय, तुजे नवी आमी देंवसात दवडायलाय न्हय, तुजे नावी आमी आसर्या केल्यात न्हय. तवळ हांव तांच्या तोंडार सांगतलो, हांव तुमकां वळखना, खोटेपणाक लाभ दिल्ल्यानो म्हजे तावन पयस सरा. Galatians chapter 5 verse 24. जी कोण क्रिस्ताची ताणी आपली कूड तिच्या ओढण्या आणि आशा समेत कुर्सार मारल्या. Galatians chapter 5 verse 25. आत्म्या वरवीं आमी जियेताव देखून आत्म्या प्रमाणे आमी चलुया. चॅप्टर 10 वर्स 7. तवळ हांवें म्हळें, पळय हांव आयलां, पवित्र ग्रंथाच्या कोवळ्यार म्हजे विशान बरोवन आसलेले परी, देवा तुजी खोशी करूंक हांव आयलां. Galatians chapter 1 verse 4. आमच्या देवा आनी बापाचे कुशे प्रमाणे ह्या खोट्या काळांतली आमकां निवारचे खातीर क्रिस्तान आमच्या पातका पासून आपणाकच भेटयलो. Psalm chapter 103 verse 13. जसो बापय आपल्या भुरग्यांची दया करता, तसो सरेस्पोर आपणा भियेतल्यांची दया करता. Verses 14 to 27. समाधान तुमचे ते हांव दवरून वेता, म्हजें समाधान तुमकां दिता. संवसार असलें समाधान दिवंक शकना. तुमी खंत काडची सोडा, तुमी भियोवचें नाका. Psalm chapter 113 verse 19. वांसटे स्त्रियेक भुरग्यां बाळाची संतोष बरीत आवय करून तिच्या घरांत तिका वस्ती करूंक दिता. Wisdom chapter 16 verse 12. कित्याक कसलोच आलो पालो वा लेप तांकां बरी करूंक सोकोंक ना. पगार सगळें बरें करता त्या तुज्या शब्दान सरस्परा तांकां बरी केली. John chapter 6 verse 68. सिमा पेत्रून ताका जाप दिली, सोमिया, आमी कोणा सरशीं वसों? तुजे लेगीत आसा उतरां सासणीक जिविताची.
सोमियाचे सूर अति सत्तेवन क्रिस्तारया सरपडूया नमस्कार करया दैविक सत्ते सगळे आम्ही भरया आराधन करया सोमियाचे सूर अति सत्तेवन क्रिस्तारया सरपडूया नमस्कार करया दैविक सत्ते सगळे आम्ही भरया बोक्सून साका आमकां लाभलेली इश्टाघात आमची उदेली बोक्सून साका आमकां लाभलेली इश्टाघात आमची उदेली जापे विसरून कुर्बा लाभलेली सरका वाटांका उक्ती जातेली आराधन करया सोमियाचे सूर अति सत्तेवन
संसारी सरपटा तुझे चरणी मान आणि महिमा आराधन तुका सौम्या
सुमिया जेजू अति सत्तेवन क्रिस्तारया सरपडूया नमस्कार करया दैविक सत्ते सगळे आम्ही बरया आराधन करया सुमिया जेजू अति सत्तेवन क्रिस्तारया सरपडूया नमस्कार करया दैविक सत्ते सगळे आम्ही बरया Boksum saka आमकां लाभलेली इष्टा कातांची उदमेतेली बोक्सुम साका आमकां लाभलेली इष्टा कातांची उदमेतेली चापे विसरून गुरपा लाभलेली सरका वाटांका मुक्ती जातेली आराधन करया सुमिया जेजू अति सत्तेवन क्रिस्तारया सरपडूया नमस्कार करया दैविक सत्ते सगळे आम्ही बरया पीडा शिडांची पैसावतेली कष्टा दुःखा परिहार मेळटलो पीडा शिडांची पैसावतेली कष्टा दुःखा परिहार मेळटलो विश्वासांचो भरून येतलो सैतान आमकां सोड पयसरतलो विश्वासांचो भरून येतलो सैतान आमकां सोड पयसरतलो आराधन करया सुमिया जेजू अति सत्तेवन
विस्तारया सरपडया नमस्कार करया दैविक सत्ते सगळ्यांनी भरया आराधन करया सुमियाची सू अति सत्तेवर ख्रिस्त